इतले मजगती शेनवारा डंप कोसळून मनोजाक मरण आयलें. ते सुवातेवेले घडणुकेचो व्हिडिओ म्हूण सांगून एक मोबायल क्लिप सध्या व्हायरल जाला. मनोजाची बॉडी मेळना तो मेरेन मायनीर ट्रक येरादारी सुरू करूंक दिवचे ना म्हूण लोकांनी थारायलां. की आमची आयज मनोज नायक आमगे तो भितर गेल्लो आसा, तो मेळ्ळे शिवाय कोणे ट्रक धाडचे ट्रक मालकांनी, आनी समज कितें मागीर तुमी धाडले आनी कितें जालें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आमचेर घालपाचें ना. जो बरें मेळना तो बरें हें ना, आमचे आयज येयल्लो प्रसंग आहा तो फाल्यां तुमचेर येतलो कितें पूण म्हणून हांव सांगता, हांव सगळ्यांक हें हें करता की कोणे गाडी धाडची न्हू भरपा. हय, आनी ना आमी हांगाच आसतले, जो बरें आमगे बॉडी मेळना तो बरें आमी हांगाच आसतले. आनी ते म्हणटा कितें तो स्लीप जावन पडलो म्हणून अशें तेंगेलें हें दिलां तेंच्यांनी, पूण तो स्लीप जावना. एक्चुअली ते कोलॅप्स जाला. ते सगळे पळयत जाल्यार थंय कळटा. म्हणल्यार आमची आतां कितें आहा, आमकां आमची बॉडी मेळ्ळ्या पुरो पयलीं मेन, ते कितें आयकोनूच घेना, आमची कितें सांगता आयकोनूच घेना. काँग्रेस म्हणटा कंपनीचो घाळपणा, सेफ्टी मेजर्स ना, आजून मेरेन मायन्स ब्युरोचे ऑफिसर सुवातेर पाविल्ले ना, मुख्यमंत्री ना तो नाच, सरकार वासपूस सुद्दां करिना. थिंगा पळय सायटीचे पळय ती प्लेस आहा, it is a very dangerous place. What can happen next, only God can save them now. Mine safety, IBM, Indian Bureau of Mines have still not come to the site. Mining department has still not come to the site under Manohar Parrikar. The police requested the management to bring the press in. Management refused. Management abused even the police. म्हणजे अशे भाशेन दिसता की management is above the law. All this is happening under the nose of Manohar Parrikar, who calls himself a man with a difference or a party with a difference. Now the whole site over there is so dangerous. There are no benching done. I don't know what action now. There are 2-3 actions that have to be taken. One, IBM has to book the case. Police has to book the case for negligence. Still now nothing has been done. Police is there, no arrests have been made, no action is seen till now. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.